संविधानान कोणूच आडोवंक शकना. संविधान डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांचे कितें आहा पळय ती घटना कोण बंदूय करूंक शकना रे. हेंच्यांनी 400 पार करून जी घटना बदल करपाचो जो प्रयत्न आसलो तेंचो फेल गेल्ल्या कारणान तांकां काही फावटी मिरची लागलेली आसा. ताका लागून अशें करून ते काही प्रमाणात ताका डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर बदनाम करपाचो प्रयत्न करता. आतां कर्नाटकान गव्हर्मेंट कोणाचो आसा? काँग्रेसचो आसा. सेंट्राक गव्हर्मेंट कोणाचो? बीजेपी आसा. तेंच्यांनी कोणाच थोडे मेळून मिळून ते करून तो सुटावो करपाक जावन गोंय ल्हान असल्या कारणान तेजेर लक्ष हांकां गोंयांत ग्रांटेड धरता ते सादो सांगता. खंयचोय सरकार केंद्राक येयलो काय ना गोंयांत ते ग्रांटेड धरता. कित्याक गोंय हें ल्हान स्टेट आनी आमची गोंयकारां पळय मरे शांतता प्रिय, म्हणजे हुर्मत न्हू, आक्रमक जायना, तोडफोड करपाक ते ग्रांटेड धरता मरे. हेका लागून आमचे कसल्याय प्रश्नाचेर सुटावो जायना. बरं, एक तो विषय गाजता म्हणल्यार तो डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराचो. तुमचें कितें म्हणणें आसा हेजेर, जे चालू आसा आनी काँग्रेस प्रोटेस्ट करता तेजेर? खरें कशें आसा मरे, हे मरे प्रत्येक राजकारणी, प्रत्येक जो राजकीय पक्ष आमच्या भारतान आसा तो आपली पोळी कशी भाजची पळय हेजो तेंचें दुकान खंय लायिल्लें तेंच्यांनी. ज्यो गोश्ट आमच्या देशाचो गृहमंत्री सद्याचो अमित शाह आहा पळय तेणी सगळें म्हटलें न्हू आंबेडकर आंबेडकर आंबेडकर, ही तोखणाय तेणी केल्या, ही कोणूच सहन करपाचो ना. बाबासाहेब आंबेडकरांचें संविधान घटनेन बरयल्लें आसा ते प्रत्येकाक अधिकार आसा तेजेर तेचो विचार मांडपाचो किंवा तेजें हें करपाचें. हांकां मातशी क्युरियोसिटी आहा बीजेपी कित्याक सांगता पळय हें ते म्हणटा कित्याक तुमी ते आंबेडकर देवाचें नांव घेवन स्वर्गान तरी पावतले आसले. आतां जो पळय जी 14 वर्सां जी बीजेपी पळय नेहरू, गांधी, इंदिरा गांधी, सोनिया गांधी, राजीव गांधी हेंची नांवां घेवन प्रोपगंडा केल्लो पळय तें सुद्दां तेंच्यांनी बंद करून तरी कितें बरें केल्लें जाल्यार कांय तुका इश्यू डिलिव्हर जावपाच्यो. स्वता कितें करप ना, दुसऱ्यांनी कितें केलां तेजी तोखणाय करून खंय तरी विशय तो डायवर्ट करपाचो प्रश्न आसा. आयज देशान आनी राज्यान बेकारीचो प्रश्न सगळ्यांत म्हत्वाचो आसा, म्हारगायेचो प्रश्न म्हत्वाचो आसा, अनएम्प्लॉयमेंट पळय मरे, एज्युकेशनाची कशी वाट लायल्या ते पळय मरे, जॉब क्रिएट करपाची हेंचे कडेन कॅपेसिटी आसा जाल्यार पळय मरे. वयता ते करप्शन चल्लें आसता मरे. गोंयांत पळय जॉबाचे स्कॅम आहा, ज्यो लँड ग्रॅबिंगेचे स्कॅम आसा, कॅझिनोक तेंचें एक्सटेंशन दिल्लें आसा. हे विशय घेनासतना खंयसर तरी आदले म्हणजे जे 1961 पयले किंवा 1970 ज्यो घडणुको घडलेल्या लोकां फुडें मांडप आनी ते विशय डायवर्ट करप तेज्या पलीकडे कांय ना. सर्वसामान्य देणें घेणें काय ना. संविधानान कोणूच आडोवंक शकना. संविधान डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांचें कितें आहा पळय ती घटना कोण बंदूय करूंक शकना रे. हेंच्यांनी 400 पार करून जी घटना बदल करपाचो जो प्रयत्न आसलो तेंचो फेल गेल्ल्या कारणान तांकां काही फावटी मिरची लागलेली आसा. ताका लागून अशें करून ते काही प्रमाणात ताका डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर बदनाम करपाचो प्रयत्न करता. दुसरी गोश्ट उरली काँग्रेसची. हांव काँग्रेसीक सुद्दां म्हणटा ताचे कडेन कितें काँग्रेसीचो विशय घेतला पळय येवन पणजेन मोर्चा काडप, तेंच्या बीजेपी तेंचेर व्हरप, हेंच्यांनी तेंचेर व्हरप, हो विशय ना रे बाबा. सर्वसामान्यांक पणजेन त्रास करूं नाका. आयज जनता इतकी बेहाल जाल्ली आसा, बेकारी आसा, म्हारगाय आसा, अनएम्प्लॉयमेंट आसा, एज्युकेशन त्रास काडटा, हे विशय घेवन लोकां बरें वचा मरे. अननेसेसरी एकामेकाचे प्रत्येक आरोप करून लोकांक तुमचें कांय देणें घेणें ना. मेजर इशू जे म्हणटा आमी तो म्हादयचो इशू आसा बरोबर. आनी बाकीचो जॉब कॅश फॉर जॉब स्कॅम जो आसा वो खंय तरी डायवर्ट करपा खातीर खंय तरी हे आसा दिसता तुमकां? म्हाका ती सगळी मिली भगत खंय आसता. आतां पळय कॅप्टन विर्यातन जे विशय कळ्ळा पळय कोल टुरिजम म्हणून ते सुद्दां एक वेरे व्हडलें स्कॅम. ट्रॅकिंग डबल ट्रॅकिंगचे ते सुद्दां स्कॅम. जे विशय खरेंच गोंयांत गरज आसा ते विशयाचेर उलोवपाक जाय न्हू. ज्या बाबूश मसेरातान सांगलेलें आपूण येयलो जाल्यार कॅझिनोकडे शिफ्टींग करतलो म्हणून आयज त्याच कॅझिनोक हेंच्यांनी 2027 एक्सटेंशन दिलें. हेजो अर्थ कितें फुडल्या इलेक्शन पर्यंत तुमी आहा कांय भिवपाची गरज ना. हो एक डॉक्टर प्रमोद सावंताचो एजेंडा कसो दिसता. तुमी प्रत्येक फावटी लोकांक आश्वासन दिवप आनी ती मागीर परते मनोहर पर्रीकर अशें यू-टर्न घेवप. तूं म्हणटा तो बरोबर आसा. विशय कितें म्हादयचो विशय भयानक आसा. येणाऱ्या काळांत तर आमकां उदक जाय, एक कितकेच दीस आसा सगळ्यो पार्टी आहा. एक आंदोलन करून तो प्रश्न सुटपाचो ना. त्या वडल्यांचेर आंदोलन केलें वाळपय सारकें कितें जालें म्हणून कांय ना. तो फक्त शक्ती प्रदर्शन करेल. रिजल्ट कितें तरी येवंक जाय न्हू. रिजल्ट आतां कर्नाटकान गव्हर्मेंट कोणाचो आसा? काँग्रेसचो आसा. सेंट्राक गव्हर्मेंट कोणाचो? बीजेपी आसा. हेंच्यांनी कोणाच थोडे मेळून मिळून ते करून तो सुटावो करपाक जावन गोंय ल्हान असल्या कारणान तेजेर लक्ष हांकां गोंयांत ग्रांटेड धरता ते. तुका सादो सांगता खंयचोय सरकार केंद्राक येयलो काय ना गोंयांत ते ग्रांटेड धरता. कित्याक गोंय हें ल्हान स्टेट आनी आमची गोंयकारां पळय मरे शांतता प्रिय, म्हणजे हुर्मत न्हू, आक्रमक जायना, तोडफोड करपाचो ते ग्रांटेड धरता मरे. हेका लागून आमचे कसल्याय प्रश्नाचेर सुटावो जायना.